Like, subscribe and get notified. आता गोंयांत जे ट्रॅक्टर आसात आमचे दर एक तालुक्यांतल्यान आमी लोकांक ते दितात. आमचे मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस आसा थंयसर शेतकाऱ्यांक समज ट्रॅक्टर जाय जाल्यार शेतकाऱ्यांनी आमच्या ऑफिसांनी नोंद करपाचें 50% सबसिडीचेर आमी तांकां ट्रॅक्टर दितात. समज ट्रॅक्टराचो जर 800 रुपया आसा जाल्यार शेतकाऱ्यांक फक्त 400 रुपया भरपाचे, 400 रुपया सरकार भरता तरी नोंद करपाचें. जायते फावटी अशें जाता की तितले ट्रॅक्टर सरकारा लागीं ना, त्या खातीर आमी सर्व्हिस प्रोवायडर म्हणून नेमलेले आसात. जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा, शेतकाऱ्यांचे जमे आसा, घटक आसा, ते एकठांय जावन तांकां आमी ट्रॅक्टर सबसिडीचेर दिल्ले आसा. तांकांय आमी ऑथॉरिटी दिल्ली आसा सरकाराच्या सबसिडीचेर तुमी शेतकारांचेर कसात म्हणून. तांणी पासून शेतकारांचें कसलें जाल्यार तांकांय शेतकारांक अर्द पयशे दिवपाचे आनी शेतकाराच्या नांवान 50% सबसिडी आमचे सर्व्हिस प्रोवायडर दितात. अशें करून आमच्या गोंयांत सुमार 100 वयर सर्व्हिस प्रोवायडर आसात. आमी आमच्या गोंयांत सुमार 8 मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिसीस आसात. ताचे मार्फत सगळे शेतकाऱ्यांक ट्रॅक्टर पावपाचे आमी तजवीज करतात. एका सिजनाक आमचे सुमार 30,000 40,000 शेतकार रोयतात शेत आनी हें ते म्हणल्यार. सिजनाक चडशे ट्रॅक्टर आसा ते शेत रोवपाक वापरतात आनी माडा भितर आनी भाजी रोवपाक. ट्रॅक्टरांचो रेट तितलो वाडूंक ना. ओके. रेट रेट आसा ट्रॅक्टराचो. सर कसो हेजो तो कितेंचो पेडी कंबायन हार्वेस्टराचो. ताका रेट मातशे सेपरेट आसता. ताका रेट सेपरेट आसता. कमी जाल्ले म्हणजे कितें आहा, आपूण आतां शेतांक आपूण खणटा तेजे लोकांची लोक आपुणूच तेंकोन येता. काम बरें जालें म्हणटा लोक मागीर दुसरो आहा शेजारी आहा न्हू तो सुद्दां आपूण खणून घेता. मागीर काम बरें नितळ दिसलें काय. पण सो आतां लोक आतां फुडें सरल्यात शेत रोवपाक परत रोयता आतां. हय. पयलीं कितले हे करतालो कसून दितालो आनी आतां कितले कसता? आतां पयलीं एक कितली 100-200 वरां जाताली, आतां 300 बीन वरां जावपा लागले. आणि सरकारा कडल्यान तुमी येतात? सरकारा कडल्यान येता. कितें आसा सध्या रेट तुमी पर आवर? सरकाराची रेट 400 रुपया आहा. 400 रुपया. हय. म्हणजे असली आनी ती रोटावेटर 500 रुपया. दोन डिफरंट आसा. डिफरंट. मशिनां पावतात न्ही तुमगेली? सारकी पावता. ट्रॅक्टर बी सारखे पावता. कंप्लेन ड्रायव्हर बरे आहा आनी काम बरें करता. तुम्ही बरें करता आनी ऑफिसर आमचे बरे आहा. ओके. टायम टू टायम लोकांक हे करता. Watch on Herald TV.